शेत जमनीचेर सोलर पॅनला बसप आपल्याक योग्य दिसना अशें उदकास्त्रोत मंत्री सुभाष शिरोडकाराचें म्हणणें. शेतां पडींग जरी आसलीं जाल्यार तातूंत परतें पीक घेवपाक येता. शेत जमनीचेर सोलर पॅनला बसयलीं जाल्यार शेतकार पिकावळ घेतले तरी खंय अशेंय तो विचारता. पळयात ताचें म्हणणें. सोलर पॅनला बसोवपाकूच जाय जाल्यार सरकारी आनी खाजगी बिल्डिंगांचेर बसोव येतात अशेंय तो सांगता. कळ्ळें की ना? आनी एक लक्षांत घेवपाक जाय, शेतां पिकावळ घेवप हें आमचें आद्य वेवसाय हांगा जाणटेल्यांचो बीन आनी आमचो म्हटलेलो वाव घेवप म्हणजे डिफरंस जावचें ना. सो तातूंत भितर सोलार हें करचे पेक्षा सोलारान जागा आनी खूब आसा करतलो जाल्यार. बिल्डींग्स आसा जीं स्ट्रक्चर जाल्यात तांचेर करपाक जाता. प्रायवेट सरकारी करपाक जाता. तें म्हाका शेतांत जमीनूच पळय आसा त्या जमनीर सोलार म्हटलें न्ही म्हाजे पिकावळ कितें घेतलो झाडां कशें वयतलो करूंक शकता. म्हाका जर स्वता पसंत शेतकऱ्याक बेनिफीट जरी म्हटलें शेताच्या जमनीचेर पिकावळीच्या जमनीचेर सोलर बसप म्हणल्यार कितें जालें ब्लॉक जालें ना त्या पेक्षा दुसरो विचार करपाक जाय.